हाळणा पंचायत आयज अनओपोज आमचो मयूर परब आयज हो सरपंच जाल्लो आसा। आमच्या ह्या गांवान चडशे डिव्हलप जावन म्हाका खबर आहा आनी हांव स्टार्टींग म्हाजें जेन्ना काम करीत तेन्ना इब्रामपूर हालन तलन सगळ्या ह्या गांवांनी हांव पयलीं काम केलें आनी म्हाका दिसतालें कितें सरपंचांनी आतां हेच्या फुडें जे सरपंच जातले तेंच्यांनी बरी इनिशिएटीव घेवची, जे गांवाचे लोक आहा तेंच्या वांगडा मेळोन मिसळून रावचे आनी तेंच्या कडेन जेंची कितें समस्या आहा ती प्रॉब्लम सॉल्व करचे आनी जायना सॉल्व जाल्यार म्हाजे कडेन येवचे। कित्याक गांवान जाता तितले ह्या हालन टलन आनी हालर्णा ह्या सगळ्या गांवान फुटवळ ह्या गांवान म्हाका जाता तितले डिव्हलप जाल्ले जाय आनी ते डिव्हलप करपाक हांव सदांच फुडें आसतलो। तशी जी मेंबर आहा सरपंच आहा डेप्युटी सरपंच तेंच्यांनी बऱ्यान बरी इनिशिएटीव घेवची आनी लोकांक कितें तरी काम करून दाखोवचें, कित्याक लोक नेक्स्ट टायम तुमकां परत हाडूंक जाय अशें तुमी काम करून दाखोवचें लोकांक खंयसरूच दुखोवचें न्हू। जाता तितले लोकांचे तेंच्यांनी मनां जिखून घेवची आनी लोकांक जाता तितले बरो ट्रीट दिवचो आनी ही पंचायत जाता तितली बरी म्हणून हांव इतलो हें करून ती तुमी हें दाखोवन दिवंक जाय, कित्याक हे पंचायतीन तुमी काम करून दाखोवंक जाय। इतलेंच म्हाजें हें आसतलें आनी जाता तितलो सपोर्ट ह्या पंचायतीक म्हाजो आसतलो। इतलें सांगून सगळ्यांक नमस्कार। हांव एडवोकेट महेश्वर आनंद परब, सरपंच हाळणा पंचायत। हांव आयज फर्स्ट ऑफ ऑल भाईक थँक्यू म्हणटा की भाईन म्हाका हे सरपंचाचें पद दिवन म्हाका एक बरें काम करपाक संदी दिल्या। ह्या संदीचो हांव खूब फायदो घेतलो आनी अशें करून दाखयतलो की गांवान हे सरपंचायतीन आमचें केन्ना कितें काम जावना तशें हांव काम करून दाखयतलो। त्याच बरोबर हांव म्हाजे सगळे पंच मेंबर हेंकां थँक्यू म्हणटा की म्हाका तेंच्यांनी हे पदार बसोवंक दिलें। त्याच बरोबर म्हाजे सगळे कार्यकर्ते, म्हाजे फॅमिली मेंबर्स, म्हाजे सगळे स्टाफ मेंबर्स हेंकांय थँक्यू म्हणटा आनी हांव पंचायतीन एक बरें काम करून दाखयतलो। म्हाका सदांच भाईची साथ आसतली आनी हांव भाईक हें करून काम दाखयतलो। थँक्यू। त्या पयलीं तुमचे फॅमिली भितर बरेच पंच जालो, काका जाली, आई जाली आसतली, तुका ही पयली मेळटा, कशें दिसता तुका? गेले 4 पिढी आमच्या घरान सरपंच मेंबर जाल्यात, पूण कितें अशें राजकारण आसता तितून म्हाजें सरपंच जावंक नासलें, पूण भाईच्या सक्सेसान हें जालां आनी हांव तें काम ह्या खुर्चेर बसून हांव तें काम करून दाखयतलो। गांवा खातीर तुजें प्राधान्य कितें आसतलें? खंयची समस्या आसा ती पयली तूं प्राधान्य क्रमांकान सोडटलो? हांव जेन्ना निवडून इल्लो सुद्दां तेन्ना हांवें 2 गोश्टी सांगलेल्यो, एक आमचो हळर्णा किल्लो आनी दुसरो म्हणजे आमची शाळा जी बंद पडल्या, हे 2 गोश्टी सांगलेल्यो। आनी त्याच बरोबर अनएम्प्लॉयमेंट